And we'll sing the top scorer in this entire tournament, 200 odd runs. And that will be a boundary, and that's it. Victory for Panjim RCC. They win this tournament yet again, and they are the champions yet again of this under 14 invitation. Flourishing in the state of Goa, Sri Vipul Phadke, to kindly speak a few words on this occasion. आमचे विपुल फडके यांचे हांव स्वागत करता आणि व्यासपीठार बाकीच्यांचे स्वागत करता. तुम्ही सगळे प्लेयर, प्रेस आणि माझ्या साकोरा क्लबाचे मेंबर्स, मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हो सेकंड ऑल गोवा अंडर 14 टुर्नामेंट जो आहा वो स्पेशल आमकां यंग टॅलंट करपा खातीर, यंग टॅलंट या आमच्या राज्याक तशेंच देशाक खेळपा खातीर ह्यो मेन उद्देश आहा. आनी ह्या खातीरूच आमकां आमचे एक्स रणजी प्लेयर आमचे नितीन वेर्णेकार हेज्या मार्गदर्शनान, हेज्या सहाय्यान, तेज्या हार्डवर्कान आमी येदी मोठी व्यवस्था केली. त्याच बरोबर हो टुर्नामेंट आमचो सक्सेसफूल जावपाक आमचे गोवा क्रिकेट एसोसिएशनचे प्रेसिडेंट विपुल फडके हेणे आमकां बऱ्यांचो बरो सपोर्ट दिला, एम्पायर दिले. बाकीचे जे टॅक्निकल ज्यो गोष्टी असतात, कारण टॅक्निकल ज्यो गोष्टी असतात क्रिकेटीक हो म्हत्वाच्यो असता आनी त्यो मेनटेन करपाक जाय. त्या खातीरूच त्या ऑथॉरिटीचे ते ऑर्गनायझेशनच केल्ले आसूंक जाय. आनी त्या खातीर हो सगळो जो बाकीचो सपोर्ट आमकां विपुलान दिला, हांव क्लबाच्या वतीन आनी प्लेयरांच्या वतीन ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी मागता सगळे प्लेयर जे बऱ्यापैकी डिसिप्लीन करून खेळ्ळेत, बऱ्यांचो बरो परफॉर्मन्स दिलो आनी असोच दिवचो. आनी हांव तेचे कडेन मागता की सदांच हार्डवर्क करात. आमकां तुमकां सोनेरी पड्ड्यार जे टेस्ट प्लेयर जावपाक करपाक जाय आनी आमकां तुमकां आमचे गोंयचे, आमचे कोलवाळेन खेळ्ळे अशें आमकां दिसपाक जाय. आनी ह्या हितून आमी प्रयत्न करता आनी मागता की अशेंच आमी संघटीत रावून खेळ्ळे म्हणून देव बरें करूं. फिशरीज मिनिस्टर निळकंठ सर, आमचे कोच आणि त्यांचा सपोर्ट, त्याच्या सपोर्टान हे सगळें पॉसिबल जालें. नितीन सर, म्हजो कलीग आदित्य, नित्यानंद बाब, गावस बाब, हांगा हजर असलेले मिडियांतले म्हजे भाव, सगळे प्लेयर्स, त्यांचे पेरंट्स, अंपायर्स आणि सगळो सपोर्ट स्टाफ जो हांगा आसा, सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. पहिल्या सुवातेर हांव कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता साकोरा क्रिकेट क्लबान की तेंच्यांनी हो अत्यंत बरो टुर्नामेंट अंडर 14 ऑर्गनायज करून हाडलो. गेल्या वर्सा पासूनच ह्या वर्सा एक सक्सेसफूल कंडक्ट करून हो टुर्नामेंट पार पाडलेलो आसा. तशेंच ज्यो सगळ्यो टिमी पार्टिसिपेट जाला, 8 टिमी, तांकांय हांव कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता, तांकांय हांव शुभेच्छा दिवंक सोदता. तशेंच जिखला पणजी RCC सेंटर, तांकांय कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता. बरो खेळ खेळ्ळो, रिस्ट्रिक्ट केलो टिमीक आनी ते स्कोरूय मारले, त्या खातीर तेंचो विजय जाला. मेनी मेनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू देम. जी फायनलीक टीम पावली श्रीराम विद्या मंदिर ह्या स्कुलाचीच, तेंचो जो कोच आसा प्रशांत, हांव सरीत तांकां म्हणटा की तो आमच्या अंडरूय येता, GCAच्या अंडरूय कोचिंग म्हणून आसा आनी ते भुरगे तो हांगासरले एरियांतले डेव्हलप करता. प्रत्येक वर्सा हांव ताका म्हणटा की प्रशांत भुरगे तयार कर, गोवा टिमीक पावनी. हांव सरीत ताका सांगता की एक कोच हेचें नांव केन्ना जाता, तो आपल्या लायफान बरो क्रिकेट खेळ्ळो, टुर्नामेंटाक बरो खेळ्ळो म्हणून नांव जायना, पण नवे भुरगे कितले प्रोड्यूस करता आनी गोवा टिमीक पावयता तेचें नांव जाता तेचें. तशीच ते टीम खंय पावता और कोचिंग करून भुरगे खंय पावता तेचें नांव जाता. आयज तेजी टीम फायनलीक पावला, खंय ना खंय तरी पावला उखल्ला.
एक टिमीक बऱ्या जाग्यार व्हरपाचे तेजे एफर्ट्स आसा, तेका हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता, तेका शुभेच्छा दिता, फुडें अशेंच तेणी काम करचें. एक टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक भरपूर जाणांचे हातभार आसता, तशेंच एक ग्रावंड म्हणटा बऱ्या पद्दतीचो हो इम्पॉर्टंट आसता. निळकंठ सरान आनी नितीन सरान मेळोन आयज हो इतल्या बऱ्या पद्दतीचो ग्रावंड केल्लो आसा. आमकां गोवा भर सदींच एक प्रॉब्लम जाता की अवेलेबिलिटी ग्रावंडाची ही नासता. आयज आमकां ह्या सिजनीन सपोर्ट केलो अंडर 14 टुर्नामेंट करपाक चिखलेचो आमकां ग्रावंड दिलो. आनी आमच्या फुड्यान आयज वांगडा 2 धडाडीचे मिनिस्टरूय आसा जे सामके वोकल आसा गव्हर्मेंटान. हांव ही ऑपॉर्च्युनिटी घेवन तांकांय रिक्वेस्ट करूंक सोदता की जर आमकां खंय ना खंय तरी गव्हर्मेंटा कडेन टाय अप करून एसएचे मॅक्सिमम ग्राउंड्स यूज करपाक मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता खरेंच खंय ना खंय तरी क्रिकेट बरी जातली. ह्या ग्राउंडांचेर आमकां तुमकां खबर आसतलें की गोवाचो मनसून सिजन भरपूर लांब आसता आनी आजकाल जाल्यार क्लायमेट अशा पद्दतीन जाला की केन्नाय पावस पडटा. म्हणून जे शॉर्ट पिरियड आमकां ड्राय स्पेलचो मेळटा तेन्ना चडांत चड मॅची खेळप इम्पॉर्टंट. त्या खातीर आमकां मॅक्सिमम ग्राउंड जाय पडटा. जीसीए कडेन सगळ्यो फेसिलिटी आसा, फायनान्सीस बरे आसा, पण खंय ना खंय तरी जागे घेवपाचे आमकां खंय ना खंय तरी फाटीं फुडें जाता टेक्निकल डिफिकल्टी खातीर. हांगासर गव्हर्मेंट सपोर्ट करूंक सोदता आनी सपोर्ट करूंक शकता. म्हणून हांव दोगांयकूय सरांक रिक्वेस्ट करूंक सोदता की तेंच्यांनी फुडें सरून जीसीएक हो सपोर्ट करचो. म्हणून अंडर 14 लेवलार अंडर 16 लेवलार भुरगे डेव्हलप जावनी. आयज जो टुर्नामेंट केला अंडर 14 ज्युनियरांचो जेन्ना जेन्ना खंयचो क्लब टुर्नामेंट करता इट इज नॉट ग्लॅमरस. हांव सांगपाक सोदता आयज खुबशे गोवा भायर टुर्नामेंट जाता, व्हडले व्हडले नांवां आसता, व्हडले व्हडले प्लेयर खेळटा, भायल्यान येवन प्लेयर खेळटा आनी एक ग्लॅमर येता. लायव्ह करता हेचेर बरे बरे ऑर्गनायज करता, सगळें करता. अंडर 14 टुर्नामेंट करपा भितर ग्लॅमर ना, पण 10 वर्सांनी जेन्ना हितूरले भुरगे गोवा टिमीक खेळटले तेन्ना हे नांव जातलें. म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी हे एफर्ट्स हे फावंडेशन घालपाक ह्या भुरग्यांची हे खूब गरजेचें आसा. गोवा भितर आयज पळयत जाल्यार मेजकेच क्लब हे अंडर 14 लेवलाचे टुर्नामेंट करता. बिकॉज सांगलें तशें ग्लॅमर ना हितूर काय व्हडलें हें जायना. पण हेंचें नांव जेन्ना 10 वर्सांक जातलें त्या टायमार म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी लोकांक कळटलें की हे टुर्नामेंट इम्पॉर्टंट आसलें. ह्या टुर्नामेंट इनिशिएट केल्या बद्दल परत एकदा सराक हांव नितीन सराकूय दोगांयकूय कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता आनी सांगपाक सोदता की जीसीएच्या वाटेंतल्यान जाता तितली हेल्प आमी सदींच तांकां करत आसतले. हांव आउट ऑफ वचून सांगता की नेक्स्ट टायम जेन्ना ते टुर्नामेंट करतले त्या टायमार स्पेशल रिक्वेस्ट करतलो जीसीएच्या कमिटीक की असले जर कोण टुर्नामेंट करता जे एक बरें इंटेंशन घेवन करता आनी भुरग्यांची जर फुडें ग्रोथ जावपा खातीर करता तांकां आमी स्पेशल प्रिविलेजीस दिवंक जाय, स्पेशल ग्रांट्स दिवंक जाय. अंडर 14च न्हू तर चेडवांचोय टुर्नामेंट जे कोण इनिशिएटिव्ह घेवन करता आनी फुडें व्हरता तांकांय स्पेशल ग्रांटाची मागणी आमी लास्ट टायमूय केल्ली, ती आमी फुडें व्हरतले. जीसीए कडल्यान जाय तितलो सपोर्ट क्लबांक सगळ्या मेळत आसता, हेच्याय फुडें मेळटलो आनी सराक जर सदींच आमचो सपोर्ट आसतलो. म्हाका हांगा आपयलो आयज 2 उतरां उलोवंक दिली तेच्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांचो. थँक्यू. नीलकंठजी हलनकर म्हजो मित्र जीसीएचो चेअरमॅन प्रेसिडेंट भुवनेश विपुल फडके एक आदरणीय म्हणजे युवा क्रिएटर हातूंत भितर ताणें खुबशें कार्य केल्लें आसा. यंग बडिंग टॅलंट आसा ते वयर हाडपा खातीर जो श्रम घेता ते आमचे आदले रणजी प्लेयर भुवनेश बाब, नितीन वेर्णेकर, आदित्य बाब चोडणकर, नित्यानंद जुवेकर, योगानंद गांवस, विशाल देसाय हांगा आमच्या मिनिस्टराच्या बरोबरीन सकुरा स्पोर्ट्स क्लबान हो ऑर्गनायज केल्लो आसा. तांचे सगळे ऑर्गनायझर्स आनीक सगळे प्लेयर्स, प्रेस आनी म्हज्या भाव भयणीनो, हांव पयलीं सुवातेर I congratulate and compliment and appreciate the efforts taken by the Honorable Minister in organizing this tournament successfully. आमकां तांचे अभिनंदन करता आनी तांकां शुभेच्छाय दिता. इतलो बरो टुर्नामेंट ताणें ऑर्गनायज केला. आतां एक टुर्नामेंट ऑर्गनायज करतलो जर जायत जाल्यार आमकां एक परिपूर्ण असो फुल फ्लॅश ग्राउंड जाय. आनी आय कुड सी the machines have moved around, the earth moving machinery has played an important role here. पयलीं ल्हान ग्राउंड आशिल्लो, म्हाका ताणें कांय सांगलें ना, बट द वे इट इज फ्रेशली मेड, इट इज फॉर ऑल ऑफ यू. You know, identifying a talent at an early age is very important because after that we cannot mold them. आमी व्हड जातकच तांकां ह्यो ट्रिक्स आनी हे कोचिंग दिवपाक शकनात. आनी ही एक बरी एज आसा. Between 10 to 17 we can make our players आणि ताचे खातीर श्रम घेवप अत्यंत गरजेचें आसा. आमचे जायते क्लब आसात आनी आमचे निळकंठ बाब तर
क्रिकेटीन भितर माहीर आनी खूब पयलींच्यान तांचो हो क्लब म्हाका दिसता की ओवर 30 years he is pumping in money also and pumping in his efforts also to get the players फुडें वचपा खातीर रणजी खेळपा खातीर देशाक गांवांत आमच्या गोवाक खेळपा खातीर देशांनी खेळपा खातीर खूब प्रयत्न आसात. क्रिकेट एक एकादेमी महागडी अशी वस्त आसतली गेम आसतली वेरीन यू हॅव टू गेट मनी फॉर ऑल दॅट आनी ताच्या खातीर GCA मुखार सरता. I want to really congratulate विपुल आणि त्याची टीम GCAचे आता जे पळय यंगस्टर्स हांगा आयिल्ले आसात अँड आय थिंक द मोस्ट यंगेस्ट प्रेसिडेंट मिस्टर विपुल आणि दुसरो रोहन देसाई बरे काम करतात. बाकीचे सगळे बिकॉज आय एम क्लोजली असोसिएटेड विथ GCA बीइंग अ प्लेयर अँड म्हणजे अनेक स्पोर्ट्सान भितर भागीदारी आसा. हांव इंटरनॅशनल खो खोचोय सेक्रेटरी आसा. नॅशनल लेवलाचे फेडरेशनाचो मॉडर्न खो खो म्हणून आमी एक हे काडिल्लो आसा ताचोय हांव ऑल इंडिया प्रेसिडेंट आसा. गोंयचो प्रेसिडेंट आसा. And we organize lot of games. You know, my wife is also in the sports. She has done lot of nationals. आणि ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान आमी एक पळयलें जर जाय जाल्यार तुमकां सदांच फिट दवरपा खातीर आमचे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर ही ऑलवेज सेज दॅट वन ऑफ हिज मंत्रा इज फिट इंडिया मुवमेंट. आणि फिट इंडिया मुवमेंट दवरतलो जर जाय जाल्यार वी हॅव टू रियली बी फिट. आणि फिट दवरतलो जर जाय जाल्यार आमकां गेम्स ह्यो अत्यंत गरजेच्यो. आणि क्रिकेट वो तुजो सर्वांगीण डेव्हलप करपा खातीर you know it is not only the skills. You have lot of potential, you have a lot of capacity, you have lot of ability, you have lot of creativity, you have all that what you need, but only thing is you need a platform to perform. आणि एक प्लॅटफॉर्म म्हणजेच असली मैदानां मेळपाक जाय, अशे टुर्नामेंट जावपाक जाय wherein people from the various places they come together and they play and you learn lot of skills, you learn lot of creativity and talent. खंयचे स्ट्रोक्स केन्ना खेळपाक जाय, खंयचे फ्रंट फुटाचेर येवपाक जाय, खंयचे बॅक फुटाचेर वचपाक जाय, हे सगळे ट्रिक्स आसा पळय न्ही त्यो अशा ह्या बाकीचे प्लेयर आयले नंतर कळटा. आय डोंट टेक मच ऑफ युअर टाइम बट आय कॉंग्रेचुलेट द विनिंग टीम पेंजिम. इज इट खूप खूप अभिनंदन तुमच्या सगळ्यांच्या भुरग्यांनी खूप कष्ट घेतिल्ले आसात. आणि दी रनर्स अप टीम आवर ओन श्रीराम हायस्कूल बरोबर श्रीराम विद्या मंदिर हांचे दोनांचे हांव खूप खूप कौतुक करता. कारण खुबशे म्हाका दिसता की 20 दीस टुर्नामेंट चल्ले आणि तातूंतल्यान तुमी खूप श्रम घेतिल्ले आसात. आमच्या वेळार कितें आसतालें क्रिकेट खेळपाक चोरून वचचें पडटालें. आतां पेरंट्स येवन बॅगा बिगा फाटीर लावन तुमकां सोडटात. आमकां घरा कडेन येतकच मार खावचो पडटालो की खेळपाक गेल्लो काय म्हणून, तुका स्कुलान धाडटा आनी तूं खेळटा काय म्हणून. द एनवायरमेंट हॅज चेंज, द सिच्युएशन्स हॅज चेंज अँड इट्स यू गेट लॉट ऑफ बूस्ट नाव. Parents come out and they say that proudly my son is playing cricket and he is playing for this club, this high school. So this is a proud moment for everybody and the things have changed and you must grab all these opportunities. So वेगना परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक I once again congratulate. अत्यंत बरे तरेन बरे नियोजन आयोजन प्रायोजन हातूंतल्यान एक क्रिकेट टुर्नामेंट तुमी जाल्लो आसा. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली नावडेज आमकां एक फॅड जाल्लें आसा की ते टेनीस बॉलानूच वचपाचें, टेनीस बॉलान. बट जेन्ना आमकां खऱ्यांनीच वयल्या लेवलाचेर वचपाक जाय, गोंयच्या लेवलाचेर आनी ताचे फुडें वचलो जर जाय जाल्यार आमकां सीझन बॉल हो अत्यंत गरजेचो आसा. व्हेरी इम्पॉर्टंट. द स्किल्स दॅट यू गेट इन द सीझन बॉल यू कॅनॉट लर्न इट. कळ्ळें न्ही. आनी चड काळ जर टेनीस बॉल खेळत रावलो, टेनीस बॉल आतां सीझन बॉल खेळपी ताका टेनीस बॉल खेळपाक कांय हरकत ना. पण सुरवातीच्यानच जर टेनिसच गेलो जर जायत ही विल फाइंड डिफिकल्ट इन प्लेइंग विथ सीझन बॉल. सो यू गेट गुड ट्रिक्स इन सीझन बॉल अँड दॅट इज द बेस्ट. आमी त्या खातीर परत एक फावटी वन ऑफ द मोस्ट एफिशियंट कलीग ऑफ मायंड हू इज ऑर्गनायझिंग, who is in the education, who is in the social work and who is much involved in cricket and other games. You know, या ऑलराऊंड आपल्या या मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आणि स्वतःच्या पैशांनी एखाद्या वेळी ग्राउंडाची निर्मिती करपाक जाय जर जाय जाल्यार हो मंत्री सदांच फुडें सरता. आमचे सारखे मनीस आहा ते वोकल, ही इज नॉट दॅट वोकल बट ही इज व्हेरी एफिशियंट अँड ही इज गोईंग टू अ ग्राउंड लेवल.
विदाउट मेकिंग मच फस अबाउट इट हांव कितें करता अशें स्वताक सांगनासतना ग्राउंड लेवलाचेर काम करता आनी केन्ना केन्नाय दिसता की तो थंड मंत्री म्हणून पूण काम जोरान चालू आसता म्हणून हांव खूब खूब कौतुक करता आमच्या मंत्र्याचे कारण आमी पळयतात की ताच्यो फायल्स बरे मूव जातात पूण ताचे एखादो वेळ तो उलोवपाक गेलो जर जाय जाल्यार तो तितकें कांय सांगचोय ना पण एक बरो मंत्री तुम्ही निवडून दिल्लो आसा आनी आमच्या भुरग्यांचो फुडार फरजळीत करपा खातीर तो वावुरता म्हणून हांव तुमकां परत एक फावटी खूब खूब धन्यवाद म्हणटा की कॅरी ऑन विथ युअर वर्क and we have lot of things that we need to learn from you because you are senior most minister in our cabinet and doing wonderfully well for the people of your constituency. Thank you very much. God bless you. Dev bare karu. Jai Hind. Five wickets. The best batsman of the tournament, Pranjal Singh. I request Sri Vipul Phadke to please give away this prize. Best batsman of the tournament, Pranjal Singh. Well, that was the best batsman, Pranjal Singh, 245 runs and 5 wickets in the tournament. Then we have the best bowler of the tournament. Yes, again the choice was unanimous. Amit Vyas best bowler of the tournament. 8 wickets in the tournament and 222 runs. Not much behind Pranjal Singh. Amit Vyas, the best bowler of the tournament of Sri Ram Vidya Mandir. I request Nitin Nirmakar to please give us this prize. Shabash! Yeah, good bowling! पुढे पळ अमित पुढे पळ Well, that was Amit Vyas, the best bowler of the tournament with 8 wickets and 222 runs in the tournament. Then we have the best wicketkeeper of the tournament and that goes to Yuvraj Dabolkar of RCC Vasco. You really kept wickets in all the 4 matches of the tournament. Yuvraj Dabolkar is the best wicketkeeper of the tournament. Once again I request Sri Vipul Phadke to give away this prize. Then we have the best fielder of the tournament. The Honorable Minister of Fisheries to please give away this prize. Best fielder of the tournament, Manohar Desai of Sri Ram Vidya Mandir. Then we have the player of the tournament. Yes, the choice was unanimous. It was Paras Naik who scored 243 runs. I would request Mr. Subhash Pradesai, the Honorable Minister of Social Welfare, to please give it. Player of the tournament, Paras Naik of RCC Panjim. 243 runs and 7 wickets. Outstanding performance from Paras Naik. Then we have players of the final. Player of the final, sorry. Shaurya Chadankar, 3 for 21 and 16 not out. I would request Sri Nitin Nirmakar, the Honorable Minister for Fisheries, to please give away this prize to Shaurya Chadankar. Player of the final, 3 for 21 and 16 not out. Then we have one more individual prize sponsored by one of the supporter present here, Babu, and best catch
of the final goes to Aryan. The best place of the final. Then we have the runners-up, the second place in this tournament, that goes to Sri Ram Vidya Mandir. I would request the captain of Sri Ram Vidya Mandir, Amit Ram, with Sri runners-up of the tournament, Sri Ram Vidya Mandir. Hey boy, Amit. Coach. I would also request the coach, Prashant Ghat, to please accompany Amit Gaur to retrieve the trophy. Lot of hard work from the coach, Prashant Ghat, not only during this tournament but throughout the year, in bringing up the team of Sri Ram Vidya Mandir. I have a chat with you. I'd like to talk in English or something. Okay, Amit, final. Good performance in this tournament, throughout the tournament, but in the finals, score of 89. What do you feel? What was the exact issue, exact problem in playing the final? किती असं हे झालं की स्कोरिंग कमी झालं आणि एक डिफेंड करता असं स्कोर झालं. आमचे बॅटिंग लाईनअप असली बरी पण बेगीन आउट झाले सगळे बॅट्समॅन रॉंग खेळून गेले. माझी मिस्टेक आली, सगळ्यांनी रॉंग खेळले आणि बेगीनच सगळे गेले म्हणून कमी आलो स्कोर. दिसता फायनल एक व्हडली मॅच आणि सदांच व्हडले मॅचीक प्रेशर असता, तो प्रेशर फील जालो बिफोर द स्टार्ट ऑफ द मॅच. हय सर, मातसो स्टार्टिंग प्रेशर आसलो सर, पण तो स्कोर 30 ओव्हर्स खेळलो जातलो सारकें. But in the end, well played, Amit. Congratulations. Because one thing I would like to say about you and your team, because this is your school team and not a RCC team, where you get plenty of players and you can select few of those in the match. But here you played as a team of the school, and you had very limitations, I can say, to select the team. But in the end, well played, Amit. You scored 2 50s in this tournament, and both the 50s were 90 plus. Plus you do 8 wickets. What is your future plan? Today, किती करपाचे? असंच खेळपाचो आणि हार्डवर्क करपाचो. हार्डवर्क करीत जाल्यार जायना जावचें. And who is your favorite cricketer? Okay, all the best to you and best of future. And now comes the biggest prize of this tournament, the winner. Won this tournament for the second time in RCC ranking to lift the trophy from the Honorable Minister of Social Welfare, Sir Subhash Pradesai. I also request other dignitaries to please accompany our Minister in giving away this trophy. The winners. बाबा फाटी रे मातशें अशें जालें फाटी अरे फाटी यार सो मातशें फाटी तेंका फोटो मार. जैसे तू नहीं आ रहा है